गोवा स्वराज पार्टी आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी मदीं कोफूसांव चल्ला. तेचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आयज स्पश्टीकरण दिलां. सगळे निर्णय घेतना तशेंच उमेदवार वेंचतना गोवा स्वराज पार्टीक विस्वासांत घेताले, पूण उरफाटे तेंच्यांनीच आमचेर दबाव घालपाक सुरवात केली. देखून आमी भायर सरले. आरजी सांगता. कॅन्डिडेट डिक्लेरेशन जे आसा ते प्रोसिजरान पयला तांकां हें करूंक ना म्हणून आनी आमी एवरी टायम तांकां लिस्टाक धाडलेले आनी तेंचीच सायन आसताली कॅन्डिडेट डिक्लेरेशन. सेकंड लिस्टाकूय सेम जालें आनी इतले जावन बसून फुडें तेंच्यांनी बॅकग्रावंडान खूब कितें कितें घडामोडी चालू जाल्ल्यो आनी एक टायम म्हाका फोन मारून बस तेंच्यांनी सांगलें की जे काँग्रेसीचे सद्याक आतां जो काँग्रेसीन गेला गोंयचो आसा तो कॅप्टन विराट जो गोंयचो आसा नासलो आनी आतां तो काँग्रेसीन गेला. हेका पासून तुमी तुमी तेका लागून थंय तुमचे सीट सोडा म्हणून सांगले. प्लस आमचो ऑलरेडी सिटींग जेन्ना आमी डिक्लेअर केला आमचो नावेलीचो कॅन्डिडेट तेजी पासून तेका फाटी काडा आनी तेका दुसऱ्याक घाला म्हणून अशें पासून आमकां तेंच्यांनी हें केलें. इतलें ते आमकां कांयच सांगूंक ना. सडनली जेन्ना आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला, जेन्ना आमचो नावेलीचो कॅन्डिडेट पासून आउट केल्लो तेन्ना पासून तेणेन सिग्नेचर मारून ते आउट केल्लो. तेजे हे आसली एज अ प्रेसिडेंट म्हणून JSRP तेजी सायन आसली. सो तेणें पळयलें आनी मागीर तो असो म्हणपाक लागलो की हे हो जो कॅन्डिडेट लिस्ट आउट करता ती आपणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना करता म्हणून. पोगो बिल तुम्ही लोकांक एक्सप्लेन करू नाकाय आनी मागीर सांगतो तुम्ही कोणाल्या घरां आसाय तुम तरी वोट जाय ते आनी तो नाकी तुम सगळे घरां आसाय आनी तुमकां वोट तुम तर जिखोन जाय जाल्यार कोणाल्या घरां आसाय तुमकां वोट जाय जाल्यार. सो हांवें कितें म्हळें मागीर आमगेचेर एगेन्स्ट वयता पोगो बिलाचे आमी एगेन्स्ट वयताय. आमच्यान कोणागेल्या घरां वचूंक जायना. सो मागीर तें जालें. मागीर नेक्स्ट टायम म्हाका तो डिमोरलायज करूंक लागलो. कितें सांगूंक लागलो अशें तशें तुमगे पार्टी सारकें हें बरें तें बरें म्हणून हांव ताका मेळोंक गेलो ते जाणा म्हणूंक लागलो तुमकां म्हाका कॅन्डिडेट जावपाक हांवें मानुजा पयशे दिले काय म्हणूंक लागलो. ऑडियो लागलो काम करून आरजी गेले न्हू 2019 म्हाका खूब तो ट्यूट करपाक लागलो, खुबशे बद्दल सांगपाक लागलो की तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा मनोजान अशें उलोवपाक जाय, अशें हे वर्ड्स वापरपाक जायना, हें करपाक जाय तें करपाक जाय फ्रॉम टायम टू टायम. पूण स्टार्टिंगच्यान आमकां डिसायड केल्लें की आमी फ्रीली आमकां हो प्लॅटफॉर्म जो ऑफर केल्लो आसा JSRPचो तो आमकां फ्रीली यूज करपाक मेळटलो आनी प्लॅटफॉर्म आमकां दिता म्हणून. पूण जशें आतां बेंटोन सांगलें की टायम टू टायम आमकां डिमोरलायज करप, हें उलोव नाका, हे भशेन कर, मनोजाक कितें कितें म्हणप टायम टू टायम. रजिस्ट्रेशन चलतालें आनी हांव रिपिटेडली फॉलोअप करतालो की आमचो सिम्बॉल कसो सर जातलो. ताणें जेन्ना आमी पेपर जेन्ना घातलेले 20 तारखेक 20 ऑक्टोबराक तेन्ना सिम्बॉल 10 दिसांनी येतलो म्हणून सांगिल्लो. पूण 10 दीस जाले, 20 दीस जाले, म्हयनो जालो, 2 म्हयने जाले, 2.5 म्हयनो जायत येवपाक लागलो. खंयच्याच मेंबराक कॉन्फिडन्सान घेनासतना ते डिसिजन्स घेतात. ताका लागून आज आमी आमचे रेजिग्नेशन टेंडर करतात. हांव एज अ जनरल सेक्रेटरी ऑफ JSRP माझे रेजिग्नेशन फ्रॉम द प्रायमरी मेंबरशीप एज वेल एज एक्झिक्युटिव्ह बोर्डाचो रेजिग्नेशन दिता. त्याच भशेन आमचो भान्यू लुसियो तशेंच आमचे 70 मेंबर्स आसा मातशे तांचेर घातिल्ले. हांगा खुबशे मेंबर्स आमचे कडेन आतां आसा ते सगळे आज आमचे रेजिग्नेशन टेंडर करतले आनी वी वील नॉट बी एनी मोर विथ JSRP. जेन्ना डिसायड जालें की फुटबॉल घालपाचें जालें, हे जाल्या उपरांत आमी जी आमची डिक्लेरेशन जे आमी JSRP वांगडा वयता, कित्याक आमच्या कडेन आमचेर लोकांचो भरपूर प्रेशर आसलो. लोक सामके रावल्ले की आरजी केन्ना रजिस्टर्ड जाता, कित्याक भरपूर कन्फ्युजन क्रिएट जाल्ले लोकांक. लोक थोडे जे दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टींचे आसा ते सांगताले की आरजी कंटेस्ट करपाची ना, आरजी ही पयशे घेवन फाटी सरतले. JSRP वांगडा टायअप जाले. रिजन इतलोच आसलो की आमकां टायम शॉर्ट आसलो. आमकां सिंगल पार्टी सिंगल सिम्बॉलाचेर इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जाय आसलें. पूण जेन्ना हे जायना जालें तेन्ना आमचेर प्रेशर येयलो कितलो टायम, कित्याक आमकां सिम्बॉल लोकां मेरेन पावोवपाक जाय. कितलो टायम आमी परते फॉलोअप करताले. सर केन्ना येतले तो फक्त येतलेच म्हणटालो. आमी रिप्लाय केला, आमी हें केला, एकदा रिजेक्ट जाले म्हणून सांगले. आनी तुमी तारवटी आनी तुमच्या कडेन भरपूर पयशे आहा, सो तुमी कितले पयशे दिले ह्या
एकदम लो लेवलाचेर तो पावलो आनी तेणी ताका क्वेश्चन केलो. जेन्ना तेणी आमकां पार्टी दिल्ली, जेन्ना आमकां कंटेस्ट कर म्हटलेले तेन्ना ती फ्री आसली, कसलेच कंडिशन नासले. तेंच्यांनी एक गल सांगला जाल्यार कोणा बद्दल कितें उलोवपाक जाय, मनोजान स्टेजीर कितें उलोवपाक जाय, विरेशान स्टेजीर कितें उलोवपाक जाय हें सांगपाक आमी ताका रायट दिवंक नासलो. आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स आमच्या पांयाचेर उबी केल्या, ह्या भुरग्यांनी आपल्या सॅक्रिफायसांचेर उबी केला. जर तुमी आमकां पार्टी फ्री दिला, अनकंडिशनल दिला, दॅट इज द ओनली रिजन आमी GSRP वांगडा टाय अप जाले. दॅट इज द ओनली रिजन.